मुख्यमंत्री पर्रीकार मायनिंग धोरण एक एक म्हयनो फुडें धुकलत आसा. जुलय ऑगस्ट म्हळ्यार सरकार मायनिंग धोरण करतलो, गोंयचें मायनिंग सप्टेंबर म्हळ्यार सुरू जातलें अशें मुख्यमंत्री पर्रीकार उलोवन दाखयता. जीसीसीआयच्या आमसभेत मुख्यमंत्र्यान ह्यो गजाली उलयलो. मोपा विमानतळा खातीर सरकार जुलयत कंपन्या कडच्यान जागतीक प्रस्ताव मागयतलो हें तो उलयला. फाटले 2-1 वर्सां सावन बंद पडिल्ले मायनिंग सप्टेंबर मेरेन सुरू जातले अशें मुख्यमंत्री पर्रीकारान उलोवन दाखयला. पयलीं जून मेरेन मायनिंग धोरण थारपाचें आशिल्लें, आतां मुख्यमंत्री जुलय ऑगस्टाची भाशा उलयता. Next 2 months I am assure Goa Chamber and I also assure you that mining will start definitely by September. I have no confusion on what should be done. फक्त हांवें कित्याक मातसो वेळ लायला, कारण आमचे कडेन खूब प्रत्येक गजालीन अर्थ काडणारे शाणे खूब आहा, त्यामुळे त्या शाण्यांक थोडोसो लिवे दिवया म्हणून हांव रावलो. पण योग्य टायमार म्हाका दिसता जुलय ऑगस्ट पर्यंत तूं मायनिंग पॉलिसी प्लेस आसली. Incidentally the new airport global RFP should be out before July. मुख्यमंत्री म्हणटा गोंयकारांचे अच्छे दिन येवंक मातसो वेळ लागतलो. मोदी सरकाराचेर आपूण इतले बेगीन गोंयच्या प्रश्नाचे वजें घालपाक सोदिना. Lot of people ask me, अच्छे दिन आने वाले थे, आ गए क्या? I say no, आए नहीं, आ रहे हैं. Don't expect miracles. I don't want to burden the administration with a special status problem right in the first day. HCL इन्फोसिसमेंटचो संस्थापक अजय चौधरी म्हणटा गोंय इलेक्ट्रॉनिक हब जावंक शकता. Goa has a great opportunity to create an electronic system design and manufacturing industry. With our policy of encouraging pollution-free green units, electronics, I notice, has found a place in the new investment policy. With its fantastic location, Goa can definitely attract Indian plus global investments. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी आणि चेतन गवस. गोंयच्या दर्यादेगांनी ट्युरिस्टांचेर नदर दवरूंक नेमिल्ल्या दृष्टी कंपनीचो कोंत्राद 30 जूनाक सोंपता. उपरांत कोंत्राक दुसऱ्या कंपनीक मेळटा. मात कोंत्राद खंयच्याय कंपनीन घेतलो तरी आदल्या भुरग्यांकूच कामार घेवप, तांकां आदल्या परस चड पगार, बाकीच्यो गजाली तशेंच इन्शुरन्स करपाची अट सरकारान कोंत्रादात घाल्या. प्रकरण कोर्टात आसा. ताका लागून कोंत्राद सोंपल्यार दृष्टीचे लायफ गार्ड म्हणून आशिल्ले भुरगे तांचे फुडें कितें म्हणून काचाबूल जाल्ले. गोंयच्या दर्यादेगांनी पर्यटकांचेर नदर दवरूंक म्हणून पर्यटन खात्यान जीवरक्षकांच्या कंपनीक कोंत्राद दिला. दृष्टी एजन्सी खाला कितलेशेच गोंयकार लायफ गार्ड म्हणून आसात. एजन्सीचो कोंत्राद 30 जूनाक सोंपता. तशी नोटीस कंपनीन काडल्या. नोटिशीत कंपनीन लायफ गार्डांक कोंत्राद सोंपले उपरांत तुमच्या कामाचें कितें तें पळयात म्हणून स्पश्ट सांगलां. ताका लागून हे तरणाटे काचाबूल जाल्ले. प्रुडंटान दृष्टीच्या सीईओक ताचेर विचारले. All people desirous, all lifeguards, all people desirous will automatically shift to this company, but there will be a process. That means they must be willing, people must be willing to change from one to the other, people must be medically fit. So to our appreciation, lifeguards should not fear. Most of them will get absorbed depending on their wanting to join us, on their fitness. उपरांत पर्यटन मंत्र्याकडेन हो प्रस्न काडलो. तो म्हणटा कोंत्राद कोणाकूच मेळूं, कामाक गोंयचे हेच भुरगे आसतले. जे इतके वर्सां सर्वीस दिता, 5-6 वर्सां सर्वीस दिता, तेच भुरग्यांक कोणी कॉन्ट्रॅक्टर आसूं, खंयचीय कंपनी सर्वीस दिणारे आसूं, तांकां घेवपाक जाय ह्या त्या कॉन्ट्रॅक्टान आसा. त्या भुरग्यांक जो कितें पगार मेळटालो तो नव्या कॉन्ट्रॅक्टा प्रमाणे 10,500 हे मिनिमम आनी तेंच्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे तांकां आनीक पगार वाड हें थंय बरयल्लें आसा. तेंचे कडेन एडिशनल तांकां इन्शुरन्स, प्रोविडंट फंड, ह्यो सगळ्यो गोश्टी बाकीच्या कंपनींनी मेळटा पळय तितक्यो एड करच्यो अश्यो आमी नव्या कॉन्ट्रॅक्टान आसा. सोमारा दृष्टीचो कोंत्राद सोंपता. इतलो तेंप दृष्टी स्पेशल रिस्पॉन्स सर्विसा कडेन हो कोंत्राद आशिल्लो. सोमारा उपरांत Drishti marine solutions, aquatic sports private limited आनी स्पेशल रेस्क्यू ट्रेनिंग अकॅडमी ह्यो 3 कंपन्यो मेळून हो कोंत्राद पळयतल्यो. हे कोंत्रादाक एका कंपनीन आव्हान दिल्ल्यान प्रकरण हायकोर्टांत गेलां. 2 सप्तकां भितर गोंय सरकार कोर्टात प्रतिज्ञापत्र दितले. कोर्टाचो निकाल लागमेरेन कोंत्राद दृष्टीकडेनच उरतलो. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश घाडी, विजय दिनेश करपे आनी चेतन गवस. वास्को वाठारांत कदंब महामंडळान चालू केल्ल्यो स्कूल बसी सामक्यो बाबत म्हणून पालक आनी स्कुलांचे भुरगे बोवाळ मारतात. कदंबाच्या सगळ्या बसींनी गळटा, सिटां सारकी ना म्हणून भुरग्यांच्यो कागाळी सुरू जाल्यात. भुरग्यांच्या जिवा कडेन खेळ नाका म्हणून पालक चाळवल्यात. वास्को वाठारांतल्या स्कुलां खातीर सरकारान कदंबाच्यो खासा बसी चालू केल्यात. मात ह्यो बशी सामक्यो बाबत आसात अशें पालकांचें म्हणणें आसा. ह्या बसींची सिटां सारकी ना, पावसाचें उदक बसींनी पोंवता अश्यो पालक आनी विद्यार्थ्यांची कागाळ आसा. लिकिंग जाता. लिकिंग जाता. आनी तुमी ड्रायव्हराक सांगता? हय सांगता. व्हडली दिदी बी सांगता. ड्रायव्हर म्हणटा न्यू बस येतली म्हणून. आमकां बसो मेवना, बसो मेवना, आम उबो रावपा पडटा. बोर्ड नासता, केन्ना भुरगे ते गाडी सारके आसना आनी हेंचे ब्रेक सारके ना आनी डिजला पासून कदंबाचे डिपोन कोणा ते लुटून खाता तेंकां. 25 घालता, 50 घालता, ते 55 सांगता. एक रस्त्यार केन्ना सारकें चलना तेंची गाडी. सारकें दाखोवपा पडटा. निवाडे बस खंयची, बोगमाळे बस खंयची, सांकवाड खंयची, निवाडे खंयची, एक सद्दां सांगता तेंकां. बोर्ड हाडा रे, बोर्ड हाडा ड्रायव्हराक. ते वचून सांगता आमकां ड्रायव्हर तुमी डिपो वचून कंप्लेट कराय. डिपो वचून कितें सांगतले तेय सांगता ते डिपो वचून. प्रुडंटा खातीर दिशांत परब. घेवया एक विराम.